Dale, dale. खुबशा गांवांनी हांवें पळयल्लें खंयसरूच केन्ना कितें विकास म्हणून हो केन्ना जावंक ना. तो आयज आमच्या सानेल गांवान आमच्या तांकां जावत आसलो. आयज सरपंच दिल्लो आसा तेंच्यांनी, हांवें तांकां दिल्लो आसा, आनी तशेंच आयज तेंच्यांनी आपल्याक जाय ते मेंबर तेंच्यांनी वेंचून काडलेले आसा. आनी ते बरें काम करता चानेल गांवान, आनी अशेंच काम म्हजें आसतलें, आनी तशेंच गांव गांवांनी म्हजें लक्ष आसतलें, आनी सगळ्या सरपंचांनी तशा मेंबरांनी आपल्या स्वताच्या गांवान कशें डिवलप करपाचें ते स्वता तेंच्यांनी विचार करचो, आनी तांकां म्हाजो सदांच साथ म्हाजो आसतलो. जेची तळमळ आसा की बारीकतल्या बारीक मनशा खातीर आदार मेळोंक जाय, सदांच तो झडटा, आनी हें आमी आयज काम हातीन घेतलें आसा. तुमकां इतलें सांगूंक सोदता ह्या निमित्तान हांव की मातसो विश्वास दवरात, मातशे पाशियेंस काडात. प्रत्येक जें काम आसा पळय तो म्हाजोय प्रयत्न आसा आमच्या सहकार्यान की जे जे कितें गांवाच्यो गरजो आसा आनी जीं जीं गांवां आमच्या लोकांच्या गरजेचीं कामां आसा तीं सगळीं कामां आमी करतले, हेका लागून हांव खूब प्रयत्नशील आसा. पूण कशें आसा, हीं कामां करतना एका झटक्यान हीं कामां जावचीं ना, एका राती भितर ताका टायम लागता. आमचें आतां स्टेजीचें काम सुरू केलां, आयज आमची मसुंडी आसा, इतर खूब कामां हांवें घेतलेलीं आसा. आनी आमदारचें म्हाका बरें तर सहकार्य मेळटा, पूण खुबशा लोकांक कितें जाता मागीर तो खंय रे कांयच करना मरे. म्हणून तुमकां हें सांगूंक सोदता की मातसो म्हाजो विश्वास दवरात.